मिसाची सुरवात एक गायन करूया. A19, पेज नंबर 9. मिसाची भेट सुरू जाता, आम्ही सगळीं तयार जावया. आमचो यादीक भितर सरता, आम्ही सगळीं येवकार दिवया. आमचो यादीक भितर सरता, आम्ही सगळीं येवकार दिवया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. आणि तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भयणी भावांनो, देवाचो मोग आणि नीत दोनूय बरोबर वेतात हे जेजू आयज आमकां दाखोड करता. तर अशें आसतना जेन्ना आमी मागण्या उदेशी वो हेर आमी धर्मीक रिती पाळटा आसतना आमी हो देवाचो मोग दाखयता तेन्ना दुसरे वाटेन नीत आमी आदारूंक, निती पासत आमी झुजूंक आनी वावरूंक ह्या मिसांत आमकां कृपा आनी बळ मागुया. आनी घडये कांय पावटी आमी फकत मिसाची भेटीन वांटो घेवन तेच रोजार करून देवा सोबे आमी मोग दाखयला, पूण जंय अनीत वचता थंयसर नीत हाडूंक आमी वावरूंक ना. तर ह्या पातका पासत आनी हेरूय दुसऱ्या पातका पासत आमी बोगसणे मागून बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पळयता देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उंचारून सांगता, मनान चिंतून तोरान सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भागिवोन सदांच सांकवार मरी सगळ्या देवता आनी भोगता आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पविता देव आमची काकलूत करूंक, आमची पातकां बोगसूंक आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. आयज ही पवित्र मिसाची भेट दिनवास्तूच्या मनान भेटयता मॅक्सी कुतिनो आनी रेमेदियाना द क्रूज. आज तांच्या लग्नाची 25 वर्सां. तर अशें आसतना देव बापान तांच्या लोकनीक जिविताचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक जायते देण्यांनी आनी बरे भलायकेन तांकां राखूं सांबाळ म्हणून ह्या मिसांत आमी मागुया. तेच बरोबर आयच्या दिसाक जी भाव भयणां आपलो जल्माचो दीस समरमतात तांचेरूय भरपूर आशिर्वाद आनी बरी भलायकी तांकां फावो करूंक मागुया. कांय जाणांनी पिडेंत आसात, आपणा पासत मागूंक लायला, तांचोय उगडास हे वेळार आमी करुया. आनी सगळ्या तरणाट्यां पासत भुरग्यां पासत आमी मागुया. तेच बरोबर आमी सगळीं सदांकाल निती पासत वावरूंक आमकां कृपा आनी बळ ह्या मिसांत मागुया. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाल बापा, तुका मानता तसल्योच कोन्यो करूंक जावं आमचे काळजाचे ओंत्रेक आनी सदांच त्यो शेवटाक पावूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान रासवत चलयता सासणाच्या आसनाक. आमेन.
बागेवन पावलून गालेलेसकारांक बरयलोली चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणानो, आत्मो तुमकां चलयत तर तुमी समर्थी मेकलीं जाल्यात. कुडीच्यो कोरन्यो ओळखूंक सोंपें त्यो ह्यो: प्रोद्वार, कामचार, पोजोडपण, कुड्ड्या देवाची पुजा, गाडयांपण, दुस्मानकायो, वाडविवाड, नाटकाय, क्रोध, जोगणी, दुसोंग, पोक्ष, कुन्नाटकाय, सुंदेपण, पोजणी जागरणां आनी असल्यो हेर वस्तू. तुमकां हांवें आदीं सांगलां तशें आतांय शिडकायतां. अशें करतात तीं देवाचें राज जोडूंक पावची नात. आत्म्याचीं फळां हीं: मोग, खुशालपण, शांती, सोंसणीकाय, मोयपास, बरेंपण, दुसऱ्यांचो विस्वास, दुलोबाय, आपदोमावणी. असल्या गुणांचेर आड वचोशी सुमूर्त ना. जीं कोण क्रिस्ताचीं तांणी ओगुना आनी वंदवण्या बरोबर आपली कूड कुरसाळ किलायल्या. जर आत्मो आमचें जिवीत तर आत्मो आमकां चलोवन व्हरता तशीं चलुया. एकामेकाक चाळवून एकामेकाची नाटकाय दवरून आमी पोलको मान जोडूंक आवडे गोटू न्हय. देवाचें उतोरें. देवाचें व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो: तुजे फाटल्यान येता ताका सोमया, जिविताचो उजवाड आसतलो. आनी एकदां म्हणुया: तुजे फाटल्यान येता ताका सोमया, जिविताचो उजवाड आसतलो. जो मनीस नुस्त्यांची बूद घेवन चलोना वो पातक्यांच्या मार्गार भोंवना आनी अधर्मी मनशाच्या सांगाता बसना, तो खरेंच भागी. सर्वेस्पराच्या उपदेशांचेर ताचो संतोश, दीस रात ताचे नेम तो मनांत नियाळीत आसा. जाबाब: तुजे फाटल्यान येता ताका सोमया, जिविताचो उजवाड आसतलो. वावत्या वाळाचे देगेक लायिल्ल्या रुखाक काळा परमणे जातात फळां आनी कोदींच बावून पडोनात ताचीं पानां. असल्या रुखा वरी तो मनीस, सगल्यो ताच्यो कोन्यो सुफळ. जाबाब: तुज्या फाटल्यान येता ताका सोमया, जिविताचो उजवाड आसतलो. पूण नुस्त्या मनशाचें अशें न्हय, दुबाबा विण अशें न्हय. ते कोण जाणय? वाऱ्यार उबोन वेता तसलें पोल. बऱ्या मनशाची वाट सर्वेस्पर राखता, पूण नुस्त्यांची वाट निसाणटोनाक पावयता. जाबाब: तुज्या फाटल्यान येता ताका सोमया, जिविताचो उजवाड आसतलो. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Zoe, Zoe, sorvespora. Zoe, Zoe, sorvespora. Zoe, Zoe, sorvespora. Zoe, sorvespora. Zoe, Zoe. सोमी म्हणटा: म्हजीं मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी तीं म्हजो पाटलाव करतात. Zoe, Zoe, sorvespora. Zoe, Zoe, sorvespora. Zoe, Zoe, sorvespora. Zoe, sorvespora. Zoe, Zoe. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लुका पोरमणी जेजू क्रिस्ताची वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून म्हणलें: फारिसेवानो,
तुमचें कोटा ऑर्तेल्याव पारोस आनी सगल्या तरेचो भाजीपालो हांचो धावो वांटो तुमी दितात, पूण नीत आनी देवाचो मोग तुमी सोडटात. हे कायदे तुमी पाळूंक जाय आसले आनी तेवूय चुकोवचे न्हय आसले. फारिसेवानो, तुमचे कोटा देवस्थानांनी पयले वयले जागे आनी तिट्यार लोकांचे सलाम तुमकां जबरूच रुचतात. तुमचे कोटा दिश्टी पडनात आनी लोक नकळो जावन तांचे चलतात तसले फोंड तुमी. धर्मशास्त्र्यांनी एकल्यान ताका परतीपालून म्हणलें, गुरुजी, अशें उलोवन तूं आमकांय अपमान करतात. आनी ताणें अशी जाप दिली, धर्मशास्त्र्यानो, तुमचेंय कोटा उखलून व्हरूंक जायना तसलीं ओजीं तुमी मनशाचेर उखलतात आनी त्या ओजांक एक बोट पुऱ्यान तुमी लायनात. जेजू क्रिस्ताची शुभोर्दो महानी वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भणी भावनो, फारिसेवांची वागणूक आमकां ह्या शुभ वर्तमानान दिसून येता. ऑर्तेलांव, पारोस ह्या सगळे तरेचो भाजीपालो हाचो धावो वांटो ते देवाक भेटयताले. गरज नासलेली. एके तरेन व्हडली जमीन व्हडलें शेत आसलें, शेत रोयतालीं तांणी धावो वांटो दिवंक जाय आसलो. पूण भाजीपालो थोडीं जायतीं जाणां किचन गार्डन म्हणून करता आनी अशें आसतना हाचो धावो वांटो दिवंक जाय म्हणून गरज ना. इल्लीशी भाजी ती आमी रोयता आमच्या पोरसान वो किचनान सुवात आसा भायर थंयसर. पूण हे फारिसी आसले ताजोय धावो वांटो व्हरून दिताले, दाखोवंक की आमी सात्वीक मनीस, आमी कायदे बेस बरे भाशेन पाळटा, आमी देवाचो मोग करता. हें दाखोवंक हे बारीक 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 कायदे पर्यान ते पाळटाले. आनी अशें आसतना जेजू तांकां म्हणटा, फारिसेवानो, तुमचें कोटा. हे कायदे जेजू तांकां थंयसर म्हणटा, तुमी नीत आनी देवाचो मोग हें तुमी सोडटात, तें तुमी पाळूंक जाय आसलें, तें अदीक गरजेचें. हय मोगाच्या भयणीबानो, सुरवातेक हांव म्हणटालो देवाचो मोग आनी नीत बरोबर वेता. आमच्या जिविताचेर आमी नदर मारुया. घोडेक आमचें जिवीत ह्या फारिसेवा भशेन जालां. आमी घोडेक मिसान भांडो घेता, आमी तेस रोजार करता, आमी खुर्सा लागीं लादीन करता, हें सगळें आमी करता एकदम बरें. हेंवूय आमी करूंक जाय. पूण दुसरे वाटेन आमी अनीत करूंक उपकारूना. आमी नितीन चलोंक गरज. आनी जो मनीस अनीत करता ते वेळार आमी निश्चेद मारूंक गरज. आयज समाजान कितली अनीत वचता आनी जायते फावटी अनीत वाडत चडत वेता. कित्याक बरीं मनशां आसात ती तोंड बंद करून ओगी आसात आनी ह्या पासत आयज अदीक आनी अदीक अनीत वाडत आसा. जेजू आयज आमकां सिद्ध करता की नीत आनी देवाचो मोग बरोबर वेतात. फारिजियो हें सोडटाले, हे सगळे कायदे ते पाळटाले. तर मोगाल बिडे म्हणो, आमी आमच्या जिविताचेर नदर घालुया आनी आमच्या जिवितांत खरो देवाचो मोग आमी करुया आनी पेल्याचोय मोग जंय अनीत वचता थंयसर नीत हाडूंक आमी वावरुया. आनी जेन्ना आमी अशें करतले देवाचो आशिर्वाद आमी भोगूंक पावतले. तर हेंच करूंक ह्या मिसान आमकां कृपा आनी बळ मागुया.
between Vidarga and Korea, C8, page number 31. Bapag mana gunggul bailo Zai kazachi kori bukti Takanaka bolidana Zai pelechi doya priti Mogar bapa manuntunge Mogan keli betoni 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 म्हज्या भयणीनो भावानो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पवित्र देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्य पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं प्रितीच्या बापा तुजे मुखार आमी भोक्तीपणी घालता ती मागणी आनी देणी मानून घे तांचे उद्देशी आमकां सर्गींच्या आनंदाक पावय हे आमी मागता तुज्या अपुरबायेच्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पोरांताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पवित्र आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दरबार तुजी थोर महिमा वाकणटात तांची संगती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तो स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सुसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटले हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच पोरींचे वण जदोस आनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटले तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोरडाचें रगत पातकाचें बोगसुने मेळच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस मनशां पसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गुट परगटुया Jezu melo, Jezu जीवन जाला Jezu nowian येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे ग्रास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्पणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजी पवित्र सभेचो ग्रास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोली बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान बडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसुलीत मुखार मोल पळोवंक फाव कर
आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरी देवाची माई सांगाती तुजो पोती बागयोन जुजे बागयोन धर्म दुता बागयोन फिलीप आनी जाकोब आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सोगल्या भोगतां बरोबर बागयोन जुजे वाजा बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचेय सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पवेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. सदांच देवाचो मोग आनी नीत हाडूंक आमी वावरूंक जेजून शिकयल्या प्रार्थनांतल्यान आमकां कृपा मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तारणें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरभाशेन अंतरेकता तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. इतिहास राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजी कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेत्यान राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माई मोगान शांती दियात. देवाचे शिडे संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिडे संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिडे संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. गायन करुया D21 पेज नंबर 58. Taglia otnia Jesus shia sukonas lule zoritle piwon dadoshizaya Taglia otnia Jesus shia sukonas lule zoritle piwon dadoshizaya Tuje shieta Jezu Amche shiturao Jezu Tu eklo tsamso Tu eklo tsamso Eklo tsamso Viswas Tuje shieta Jezu Amche shiturao Jezu Tu eklo tsamso Tu eklo tsamso Eklo tsamso Viswas जेजू आमच्या काळजांत जियेता जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता.
सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें बोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. मोहिमेवोन देवा आमच्या बापा, जेजूच्या अमोलीक कुडी रोगत्याच्या जेवणान तूं आमकां भोसताय. ह्या पवित्र जेवणान वरवीं अदीक सोपुनायेन ताच्या दिवसबांत आमकां वांटो दी. हे आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सोड पवित्र देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे समेस्तांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूंक आमेन. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वड उपकार शेवटाकायन करुया. F23 पेज नंबर 96. वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया. वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया. वचूया वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया. वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया. वायट कोतोल्यांक बोगसूया. दुस्माना वेग मारुया. जेजूच्यो शिकवण्यो वेवरांत घालुया. एकाडीस मोनान चोल्या. वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया. वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया. वचूया वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया. वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया.